Like, subscribe, and get notified. The Bicholim municipality will hold a meeting with Sesa Vedanta company ahead of the monsoons, since every year the mining company pumps water into the village due to flooding of the pits. Village youth Sachin Mayekar filed a complaint before the Bicholim municipality over the impending danger posed to lakes, streams and agriculture in Langav. The municipality wishes to prepare a complete report before meeting mining company officials. गेल्या वर्सा जवळ 2 फावटी मोठी बुट्टी अशी आयली आणि म्हाका जाल्यार दिसता खंय तरी त्या हातून सेजा गोवाचे जे मायनिंग पीट जे आसा ते जबाबदार आसा. ओवरफ्लो जाल्ल्या कारणान सेजा गोवा कडेन ऑप्शन नासता आणि ते आपले सगळे पंप लावन ते सगळे उदक जे आसा ते न्हंयेन सोडटा जावं त्या व्हाळांच्यान सकयल सोडटा. ताका लागून बुट्टी येता. हांव मागता सरकारा कडेन चेअरपर्सन आणि आमचे लोकलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी यांच्या कडेन की बेगींतल्या बेगीन डिजास्टर मॅनेजमेंटाची मिटींग आपोवन त्या बद्दल कितें तरी सुटका करची. अशें कोण येयलें की मायनींग जे पीट्स आसा मायनींग पीट्स म्हणा आनी लामगांव तो रावपी लामगांव आसा. लामगांव थंय पयलीं शेती वेवसाय मागीर तळें म्हण बाय सगळें असलें आनी जेन्नाच्यान मायनींग येयलां तेन्नाच्यान हे सगळें तेंची जी गोंयची सुंदरकाय आसली पळय लामगांवची सुंदरकाय ती नश्ट जाल्लेली आसा आनी त्या बदले तांकां तेजो कांयच फायदो जाल्लो ना लोकल खातीर. आनी तेणी तितून एक पॉयंट असो बरयल्लो की एम्प्लॉयमेंट दिता म्हणून लोकल्सांक थंय जे भुरगे आहले तांकां घेतलेले आनी फाटीं तांकां काडून उडयलो. सगळे खूब घडामोडी जाल्ल्यो आसा थंयसर. आनी त्या व्यतिरिक्त तेणी सांगलेलें पोरू जी बुट्टी येयली तेजें मेन कारण म्हटल्यार नो डावट पोरू पावसूय सुबेज पडलो दॅट इज वन ऑफ द रिजन. सेकेंड मायनींग पिट्साचें उदीक सुद्दां देंवता तें डायरेक्टली तेंच्यांनी लामगांव ह्या गांवांत सोडलेलें. तेंच उदीक आमकां हांगासर व्हाळाक मेळ्ळें आनी मेन शिवाजी सर्कल आहा पळय थंयच्यान तें लेवल वाडोवन थंयसर पुराची स्थिती निर्माण जाली. मायनींग एक्टिविटीज ज्यो चालू आसा ताका लागून कितलेशेच प्रमाणान नुकसान लामगांव ह्या गांवाचेर जाली आनी बिचोले तालुक्यान पूर येतालो ते उदक सोडटाले तेन्ना. हेका लागून कितलेशेच विशय जे आसले गांवांक जो त्रास जालो तेजेर कांय बेनिफीट नासले अशे कितें विशय आसलेले ते लेटर हांवें घातलेलें. आनी आतां म्युनिसिपालिटीची मिटींग जाल्या तेंच्यांनी रिजोल्युशन आतां घेतलेलें आसा. हे बरें पॉझिटिव्ह सायडींतल्यान घेतलेलें आसा की तेंच्यांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लेलें आहा की मायनींग कंपनीन जे अशे डॅमेज केल्लेले आहा आनी लेटराचेर घातलेले प्रत्येक वर्डाक रिस्पेक्ट दिवन तेंच्यांनी तो विशय भितून घालून लोकांक हेल्थ इश्यूज जावं जे कोण शिकता ताका सपोर्ट अशा पद्दतीचे जे लेटराक रिप्लाय तेंची बेगिनांतल्या बेगीन 15 दिसां भितर वयतली म्हणून तेंच्यांनी सांगलां.